जवळ जवळ सुमूल प्रकरण गोंयांत गाजता आनी चडशे मिडियांनी गोंयच्या आमच्या जी लोकल डेअरी आहा गोवा डेअरीक सपोर्ट केल्लो आनी कशे तरेन सुमूल आयल्यार गोंयचे शेतकार त्रासान पडटले हें सुद्दां उखलून धरिल्लें आसा. हाजे नंतर आमी नोटिफिकेशन चॅक केलें. नोटिफिकेशन जर चॅक करशात तुमी जाल्यार मुख्यमंत्री म्हणटालो की आमी फक्त सुमुलाक गोंयांत येवपाक परवानगी दिल्ली आहा. गोंय सरकाराचे काय ताचेर कंट्रोल आसचो ना, ऑडिट बीट काय आसना, तांकां फक्त आमी गोंयांत ऑपरेट करपाक परमिशन दिल्ली आहा ताकी हेल्थी कॉम्पिटिशन जावचें. पूण म्हाका दिसना कितक्या लोकांनी हें नोटिफिकेशन चॅक केलां आसत, कारण आमकां संवय नोटिफिकेशन बी चॅक न करपाची संवय आसता आमकां. नोटिफिकेशन जर तुमी पॉयंट नंबर 1 पळयशात, they shall work for the dairy business in Goa along with the other similar agencies as notified by government of Goa. म्हणल्यार आनी आनी दुसरी जर डेअरी येवंक जाय, खंयचो एक व्यक्ती हांगा इंडिविज्युअल डेअरी घालतलो ताका आनी परत परमिशन घेवपाची गरज ना. म्हणल्यार आतां गोंयांत जर तुमी फातोर्डा पळयशात जाल्यार एक इंटरनॅशनल ब्रँडाचे सॉफ्ट ड्रिंक मॅन्युफॅक्चर जाता, ती स्वताची तांची कंपनी न्ही, it is manufactured by Goa bottling. Goa बॉटलिंगाची ती कंपनी, बट ते प्रॉडक्ट जाता पेप्सी. तशेंच तरेन हांगा चल्ला. They shall work for the dairy business along with other similar agencies. Sumul म्हणटा आमी फुडल्या म्हयन्यान चालू करतले, फुडल्या म्हयन्याच्यान बिल्डिंगे खंयच्यान उबे जातले एका दिसान रातीन? काय खंयच्या राजकारणाच्या पुतान नेत्रावळी डेअरी घातल्या? काय खंयच्या आमदारान कुडण्या नावेली डेअरी स्टार्ट करपाची थरयला? तांचे कडेन टाय अप करपाचें षडयंत्र काय म्हण आमकां दुबाव पडलो. Funniest part is point number 3. Surat District Cooperative Milk Producers Union Gujarat has been recognized as a eligible agency for the implementation of Government of Goa schemes in dairy sector. म्हणल्यार कामधेनूच्या स्किमीचेर गायो घेवप आनी दूद सप्लाय करप सुरताक, सुमुलाक. आनी मुख्यमंत्री म्हणटा सरकाराचो ताबो काय आसचो ना. म्हणल्यार आमचो टॅक्स पेरांचो पयसो गायो घेता बोलतोच, दूद सप्लाय करता तिसऱ्याक, आनी हांचे ऑडिट बिडिट काय आसचें ना. 11 number point, they will also provide high yielding animals from Surat district for the farmers of Kamdhenu Goa under Kamdhenu scheme. हे कितें फिक्सिंग? हे सुरताक खंयच्या एजंटा कडेन मॅच फिक्सिंग केला सरकारान सांगपाची गरज आसा. कारण आतां ज्यो गायो हाडटात ते कोल्हापूर, तामिळनाडू, आंध्रा सगळे वेगवेगळ्या वाठारांतले हाडटात. नोटिफिकेशन क्लियरली म्हणटा की फ्रॉम सुरत. म्हणून शेतकार भावां कडेन मागता की फाल्यांची गोवा डेअरीची आम सभा जातली, तातूंत तांच्यांनी आपले दोळे उगडचे आनी सरकारा कडेन मागणी करची की बोर्ड डिजॉल्व करात, बोर्ड बरखास्त करात, IAS officer किंवा आमचो गोवा GPSCचो बरो एक ऑफिसर घालात. गोवा डेअरी 6 म्हयन्यान जाग्यार येतली, जाग्यार आयल्यात आतां. मागीर आमकां सुमूल आनी फुमुलाची कांयच गरज पडची ना.